हांव रणजीत पार्सेकर आसगांवसून, तसोच हांव एक टॅक्सी ओनर आनी हांव ह्या टॅक्सी धंद्यान आसा अरावंड लायक 12 ते 13 वर्सां जालीं आनी म्हाजी हे जे धंद्यानूच हांव ह्या धंद्यानूच म्हाजी फॅमिलीक पळयता आनी म्हाज्या फॅमिलीन म्हाजी बायल, चेडो, म्हाजी आई आहा, भयण आसा, भाव आसा आनी म्हाजी फॅमिली जी आसा पळय हे म्हाजेर डिपेंडंट आसा. सो हांव तुमी जाणा आसतले आमच्या टॅक्सी खातीर आयज केदो व्हडलो बोवाळ चल्लो आहा आख्या गोंयान आनी तुमी गोंयभर सगळे लोक जाणा आसतले. हो गव्हर्मेंट आमकां कसो सोंपोवंक उठला तो तुमी बीन पळयला आसतले. जर आमचे आयज टॅक्सीकार म्हाज्या भशेन अशे आमचे कितकेच टॅक्सीकार जे कोणाची एक गाडी आसतली जावं कोणाची 2 गाडी आसतली ते बेश्टे जावंक ना, मेहनत करून तेंच्या बाबड्यांनी घेतले आई. आनी हो जो गव्हर्मेंट आसा पळय तो आमकां सोंपोवंक उठला. हांवूच म्हाजें म्हटल्यार हांवें खंय तरी जॉबाक ट्राय केलेले हेज्या पयलीं गव्हर्मेंट जॉब मेळटलो जावं पुलिशेच्या हितून 1-2दां ट्राय केले, आमचें जावंक ना. जाता जाल्यार आमचे कडेन 10 लाख 15 लाख मागले आनी हांवें अशें डिसायड केलें जेन्ना 10 वर्सां पयलीं हांवें अशें डिसायड केलें की हेंकां 10 लाख दिवच्या भाशीक हांव स्वताहून कितें तरी खंय तरी इन्वेस्ट करपाचें जावं लोन काडपाचें जावं खंय कोणाच्या पांयां पडून आमी थोडे कोणाचे फॅमिली कडल्यान पयशे घेतले जावं खंय बँकेचे हे करून आमी एकदांची आनी एकदां गाडी घेतली आनी हांव डिपेंडंट सेल्फ डिपेंड जालो. हांवें खंयच्या आमकां तर गव्हर्मेंट जॉबाची कसली आशा नासली कित्याक आनी हो गव्हर्मेंट जो आसा पळय आमकां जॉबाचें आमकां तितकें इजी ना. गव्हर्मेंट जॉब घेतलो सुद्दां जाल्यार आयच्या डेटीन जाल्यार आयज हांव आख्ख्या गोंयभर लोकांक सांगूंक सोदता की जे आमचे प्रत्येक हो जो एक सामान्य टॅक्सीकार जो आसा पळय हो बहुजन समाज जावं बाकी कम्युनिटीचे आसतले जावं गरीबांतले गरीब, हे व्हडले कोण श्रीमंत न्हू, आमी श्रीमंत न्हू. थोडे बाबडे बरे लोक शिकून सुद्दां ग्रॅज्युएट जाले आहा आनी कसले बरें शिक्षण घेवन सुद्दां आयज आमी टॅक्सीन चलयले कित्याक आमकां जॉब मेळना जावं गव्हर्मेंट जॉबाचे जे इतके इजी नासले म्हणून बाबडे कोण थोडे ते आमचे टॅक्सीच्या धंद्यान चलले कित्याक हो धंदो हो लास्ट स्टेजी वयलो. सो आयज जर आमी आमचो स्वताहून आमचो धंदो जर आमी हे करून आमी घडयला जाल्यार हो जो गव्हर्मेंट आसा तो आयज आमकां सोंपोवंक उठलेलो आसा. आमी खंय वचपाचें, आमच्या फॅमिलींक कोण पोसतले, जे आमकां आमचे एलिगेशन घालता आमी आनी कितें म्हणून माफिया म्हणून काय आनी कितें चड हे करता चार्ज करता. आमी चड हे आमचे गोंयकारा कडल्यान तरी आमकां जेन्ना आमकां गोंयकारांचे कॉल येता आमचे तेंचे कडल्यान तरी आमी केन्ना एक्स्ट्रा घेना, वयल्यान उलटे ते आमी ताका तरी 500 जाल्यार ते आमकां 600 काडून दितात. आमचे गोंयकार कितें आमकां तोंड जायना मागपाक की तेंचे कडेन बाबा सुबेज पयशे तांकां सांगपाक. आतां ट्युरिस्टांचे आतां हो इंटरनॅशनल डेस्टिनेशन आहा आमचो गोंय म्हटल्यार. सो आमी म्हणिना की आमी ओवर चार्ज करता जावं कितें करता, नायट चार्जी कितें आमी एक्स्ट्रा 200-300 एक्स्ट्रा सांगून आमी हे करता. दिसाचे आहा जाल्यार आमी कित्याक एक नॉर्मल जेन्युअल जी रेट जी तशी चल्ल्या पळय ते बाबतीनूच मारता. आमी खंयच ओवर चार्ज करना. थोडे कोण करता आसतले आमी म्हणूंक शकना की कोण हे करना, थोडे 1-2% खंय वयर सकयल जालां आसतले, ना म्हणिना. हेजो अर्थ हे न्हू की आमचो टॅक्सीकारांक आमचे अशें सोंपोवपाचे जे हे भायले जे एप आयज गोवा मायल्स केलेले आसा तशेंच बाकीचे कसले आतां एप हाडूंक सोदता. हे एप हाडून आमच्या तुमी गोंयकारांक खंय तरी जो धंदो एकूच उरला टॅक्सीकारांचो टॅक्सीचो धंदो जो गोंयकारांच्या हातीन उरला तो तुमी हो धंदो तेंच्या हातीन तो काडूंक सोदता. आनी हो जो गव्हर्मेंट जो आसा पळय तो जाल्यार फाल्यां आमचे हे जे टॅक्सीकार आहा हे फाल्यां खंय वयतले. तुमी गव्हर्मेंट तांकां कितें तरी तुमी तांकां पळयतले जावं तुमी तांकां जॉब दितले, तेंच्या फॅमिलीक तुमी कशें कितें एश्युरन्स दितले, कशें चलोवपाचें आमी आमचें हें. आनी थोडे लोकांक डायवर्ट करपाचें आतां सद्या सिरीज चल्लेले आहा खंय मिडियाचेरूय तुमी पळयता आसतले लोकांचे व्यूज घेतात आनी कितें घेतात आनी फक्त म्हटल्यार आमकां हे आमचे अगेन्स्ट कशें आमकां दिसोंक लागलेले आहा. आमच्या अगेन्स्ट आतां प्रत्येक तुमी जाणा आसतले आयज जर गोंयकार जर आमचो कसलो धंदो केला जावं शॉपकार म्हणून काय शॉपकार खंयचे शॉपकार आतां आमचे उरलेले आसा मॅक्झिमम हे मारवाडी हे भायले कोण येयलेले आहा ते आतां फाटल्या दिसांनी ते आवट जाल्ले की तडीपार जाल्ले मारवाडी म्हणून काय आनी कोण हे मारवाडी भरोन आयज आमच्या गोंयकारांचे धंदे तेंच्यांनी टेक ओवर केलेले आसा. सेकंड तुमी पळोवंक शकतात आतां आदी आमचे लेबर वर्क आमचे गोंयकार आसताले. आदी हे भायले कोण नासले हांगासर, आमचे गोंयकारूच हे काम करताले. म्हाजो बापूय सुद्दां इवन लेबर वर्कूच काम करतालो आनी हांव जाणा आसलो तेन्ना सॅलरी कमी आसली 15 वर्सां 20 वर्सां पयलीं. म्हाजे तरी हांव जेन्ना कळ्ळें की पयशे कितें आनी कशें कितें आसता पळय तें दिसावडो कितें कहो कितें काम आसता पळय हांव तरी जाणा की डॅडीक म्हाज्या एक 200-300 रुपया कितें तरी दिसावडो आसलो तेन्नासून जाणा हांव. जेन्ना
म्हाजो डॅडी जेन्ना काम करतालो हे जे दिसावड्याचें काम तेन्ना 300 रुपया दिसावडो आनी तेन्ना मागीर स्लो करून मायग्रंट ते टर्माक म्हणजे एक 2010 बीन तशें म्हणपाचें 2005 तेन्ना मायग्रंट येयले भितर लेबर हेका जाल्यार तेंच्यांनी आमचे असले जे लेबर वर्क क्लास आमचे लोक आसले पळय लेबरींग काम करताले जावं बांय म्हणूं नाका घरा बांदपाचें म्हणूं नाका आनी कितें आमचे कसले कितेंय आसो सो हे जे लेबर आसले पळय आमचे जेन्ना भायले लेबर येयले तेन्ना स्लो आमचे तांकां ते पयशे कमी पयशांनी काम करूंक लागले आनी कमी पयशांनी काम करूंक लागले आनी आमचे लोक स्लो ना न्हू आमचे कमी जाले की सॅलरी बरी गावना जाली त्या टायमार दिसावडो बरो गावना जालो आनी कितें जालें आनी कसले इश्यूज येयले करता करता आयज आमचे लेबर जो क्लास आहा पळय लोक आमचे लेबर ते आमचे लोकूच ना ते काम करपी आनी सगळे भायले भरले आनी तुमी जाणा आसतले आयज म्हापसा वच खंयच्या नाक्यांचे नाके मिन्स लायक खंय खंय ते जंक्शनांचेर उबे आसता तांकां जर तुमी फक्त हेल्पर म्हणून व्हरतले जाल्यार तांकां 1000 रुपया तेंचो दिसावडो जालो आसा जर तुमकां तर तेजो बरो कार्यकर्ती तो आसता पळय ताका जर घेतले तुमकां 1200 ते 1500 मागता आसते जाल्यार आयज तांकां कोण हें म्हणिनात आनी आमी टॅक्सीकार सपोज जर आमी इतकी आमचे दीस रात मेहनत करता भुरगीं आमचे एकदां उपाशांनी उरता आयज हांवूच म्हाका एक कितक्या दिसांनी म्हाजें भाडें गावलें जाल्यार आयज हांव 2 परत जेवंक पावूंक ना अशें आमचे ड्रायव्हर बाबडे उपाशांनी केन्ना बडा खाता सामोसा खाता असले करून एक दीस काडटा आमी आनी आमकां तुमी माफिया म्हणटात आनी कितें म्हणटात आमी व्हडले व्हडले बंगले बांदूंक ना सांगचें म्हटल्यार गोंयकारांनी जे बाकीचे गोंयकार जे आमकां ब्लेम करतात तांकां आमी सांगूंक सोदता की आमी व्हडले व्हडले बंगले बांदूंक ना कोणी घेतले आसतले 1 ते 2 गाडयो 10 गाडयो 5 गाडयो घेतले आसतले पूण तेंच्यांनी तेज्या खातीर खूब सॅक्रिफायस केले आपले बायलेचे भांगार म्हणूं नाका आपले घर बँकेर दवरून जावं आनी कितें करून अश्यो गाडयो घेतले आसा आनी एका दिसान तेंच्यांनी घेवंक ना एक सायन मारून करोड हातीन येता पळय तसले तेंच्यांनी करूं ना आयज जे करोड एक सिग्नेचर मारून करोडांचे करोड हांगर प्रॉपर्टी कोल्हापूर प्रॉपर्टी घेता महाराष्ट्रान प्रॉपर्टी घेतात कर्नाटकान प्रॉपर्टी घेतात गोंयान येदे व्हडले इंडस्ट्री चलयतात फॅक्टऱ्यो घालतात करोडांनी अब्जांनी 100 कोटी 200 कोटी तेंचे एसेट दाखयतात तांकां कोण माफिया म्हणिनात माफिया आमी जो दिसाक आमी 500 रुपया आमचे एकदां हातीन येयना एक बरो हाय सिजन आहा तेन्ना आमकां येता ना म्हणिना आमी एक 1500 2000 किंवा एकदां 3-3.5 आमी जोडटा ना न्हू हाय सिजन आसा तेन्ना केन्ना म्हणटा आमी एक 4 सुद्दां आमकां येता आसतले पूण तेका आमी दीस रात ते 3-3.5 घेतले जाल्यार आमी सकाळी स्टार्ट गाडी मारता ती आख्खी आमी तेंच्या ते गेस्टां वांगडा रातचे 3 जावं 4 दीस आसता तेन्नाच आमकां एक 4000 प्राप्त जाता आमी एक सायन मारून 3000 4000 जोडिनात आख्खी सकाळी 9 स्टार्ट करता पळय फॅमिलीक सोडटात आमी आमच्या आनी भायर सरता घरांतल्यान आमी ती आमकां खबर आसना की आयज आमी फाल्यां आयज सकाळचो भायर सरलो आमी 3 ते 4 दीस ते गेस्टां वांगडा सकाळी 5 सुद्दां आमकां केन्ना जाता सकाळची 6 सुद्दां म्हटलें येता जाल्यार आमकां खबर आसना की आमी परतून घरान रिटर्न पावतले काय ना ते अशें आमच्या ड्रायव्हरांची परिस्थिती आनी आमी इतके जर जीव मारून जर एक 3 ते 3.5 जर जोडले जाल्यार तुमच्या पोटान वयता ते आनी हो गव्हर्मेंट कितें तुमकां कमिशन बेज गावता कमिशनां गावतली हे व्हडले जे लॉबी येतले तेंचे खातीर म्हणून तुमी आमकां मारूंक उडोवंक सोदतात प्रत्येक टॅक्सीकारान चिंतपाची गरज आसा आयज कित्याक हो जो गव्हर्मेंट आहा हो फेलियर आसा आमकां सोंपपाक उठलेलो आसा आनी आमचे थोडे टॅक्सी आमकां दुख्ख दिसता ही भावना हांवें जे सांगला पळय सगळे तुमचे रियल लायफान तुमचे फॅक्ट आसा हें आनी तुमकां बीन अशें जाता आसतलें आनी तुमी बीन ते फेस करतात पूण तुमी इतके सगळे फेस करूनय तुमी हांव नको तुमकां इलेक्शन लागीं पावलें काय तुमी कितें तुमचें जाता आमकां कांय कळना फाल्यां आमी जर कितें इलेक्शन घातलेलें म्हणटलें कितें आमी ड्रायव्हर एकामेकांक आमी कितें म्हणटा म्हणटले सो हांव कोणाक कांय ब्लेम करना कित्याक फायनली आमी सगळे एकजूट रावंक जाय आमी सगळे टॅक्सीकार एकजूट रावंक जाय आनी तशेंच आमचे बाकीचे गोंयकार भाव भयणां जी कोण आहा पळय आमकां तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करूंक जाय जशें हे भायले बिल्डर माफिया तुमी सगळे जाणां तुमी कितें चल्ला ते गोंयान आमच्या खंयचोच धंदो आमच्या गोंयकारांच्या हातीन उरला हो लास्ट धंदो जो उरला पळय नुस्तेकारांक सोंपयले कोणाक सगळे नुस्तेकार सुद्दां भायले सगळे भायले आनी आयज आमचो जो धंदो हो टॅक्सीचो एकूच धंदो जो आमी गोंयकार इतकी वर्सान आमचे जे भुरग्यांनी आमचे आदले जाणट्यांनी आमच्या तेंच्यांनी सॅक्रिफायस करून आयज हे जे ट्युरिजम आनी आमी इतके सॅक्रिफायस करून सगळे धंदे हाती भायर गेलेले जाल्यार आयज आमी रिक्वेस्ट करता सीएमाक तशें गोंयचो गव्हर्मेंटाक या आनी हेका जे मोवीन गुदिनो जावं तो कोण मिनिस्ट्री आहा तेंकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता तुमी जर आमच्या धंद्यार आयज आमच्या पोटार तुमी आड येशात तुमकां आमीच टॅक्सीकार तुमकां भूत शिकयतले आनी हांव आमच्या टॅक्सीकारांकूय सांगूंक सोदता की तुमी फर्स्ट ऑफ ऑल आमी
इवन तुमी म्हणजे हांवूय बीन आमी असल्या राजकारण्यांक भाई बाबा सर मॅडम म्हणून तुमी तांकां वयर काडटात, हें बंद जावंक जाय. सो इतके वर्सां आमकां फोटोवन हेंच्यांनी आयज पोटाचो अगेन्स्ट आहा, तेणे आमचें पोट काडूंक सोदतात. जाल्यार तुमी जर तांकां जर सर भाई म्हणटात जाल्यार आमी मेन म्हटल्यार फेलियर आहा. आनी हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तुमी कितें तरी हेजे फुडें चिंतून डिसिजन घेवपाचें. आनी आमचो जर जो दोनो हातींनी हाडटले जाल्यार रेवन्यू गोवन पार्टीज आनी मनोज परब तेजे जे टीम आहा हेवूच हाडटले. कित्याक ही एकूच गोंयची पार्टी एकूच अशी आसा की आमचो दोनो आमच्या हातीन हाडपाची कापासितात दवरता आनी दवरतले आनी करतले बीन. ऑलरेडी पोगो बिलान आमचे जे एसेंब्लीन बील घातले आहा तितून सुद्दां टॅक्सीचो पॉयंट्स घालून भितर हे गेले जाल्यार ते चॅलेंज हे सरकाराक तुमी ते जे जे रेवन्यू गोवन पार्टीन जे बिलान घातलेले आहा टॅक्सीचे खातीर ते सगळे भायर मारा. तुमकां गोंयकार नाका मरे, सगळे भायर मारा. टॅक्सीची एकूच पीच काडा, ती भितरली पिजून काडा भितरली तुमी. आनी तो एक तेंच्यांनी जो डिमांड घातला पळय टॅक्सीकारां खातीर, रेवन्यू गोवन पार्टीन जो टॅक्सीकारां खातीर डिमांड घातलो आसा तो पास करा. तुमकां कापासात आसा जाल्यार तुमी करून दाखयतले, ना जाल्यार नेक्स्ट इलेक्शनाक आमी तुमकां दाखयता की गोंयकार जे आमचे टॅक्सी भाव आमचे आख्खे गोंयभर टॅक्सी भाव जे आमचे ते कितें करूंक शकतात ते. आनी एकूच सांगता, जर तुमकां कापासात आसा, आनी एक सांगता, तुमकां जर कापासात आसा जे कोस्टल बेल्टाक सगळे MLA जे आसा पळय ते BJPतले रिजायन जाया. तुमचे जर आमचो इशू हँडल जायना जाल्यार रिजायन जाया. पळोवया तुमी रिजायन जर जावन जर तो इशू जर आमचो सॉल्व BJP करता काय ना ती पळोवया. हो जो गव्हर्मेंट तुमी जर लोकां खातीर आहात आनी लोकां वांगडा आसात, आमच्या वांगडा आसात न्हू तुमी, जाल्यार तुमी थंयसरले रिजायन जातल्यात आनी टॅक्सीचो इशू सॉल्व करून दाखयतल्यात. देव बरें करूं.